तशें भाव हें बजट पळयत जाल्यार असेंब्ली इलेक्शन फुडें आसा. असेंब्ली इलेक्शन फुडें जाल्यार कशें जातलें सिच्युएशन? बरें आसा कितें आसा? असेंब्ली इलेक्शन कोवीड जाला. असेंब्ली इलेक्शन केन्ना येतलें, केन्ना वयतलें, कोण जिखतलो, आसा कोण जिखो आसता तें देवाक आसा, तें मोबायल तुका ना आनी लोकांक आसा. हें बजट बेस्ट बजट, बजटाचें कांय उलोवपाक नाका. आनी हांव काँग्रेसी आयचो जाणा, हांव काँग्रेसी सुद्दां सांगतालो. तें तिणें सुप्रीम कोर्टान सांगलां कॉर्पोरेशन कोड म्हूण. हें कॉर्पोरेशन जर तेतून केल्लें जाल्यार आज ट्रेजरीन खूब पयशे जातले. तेणी करूंक ना, तेणी करूंक ना. आनी ती पाटी हालपाक म्हणटा ना काँग्रेस. आज हेमी कोण केलां, आज इवन सोंपलोले पालिकान पासून करूं ना तें. पूण हवाल दिता एका एसएमाक, कित्याक तेणें कॉर्पोरेशन कोण दाखयलें आनी कॉर्पोरेशन केल्ले प्रमाणे आतां ट्रेजरीन जे पळय पयशे येतलो. म्हाका सुद्दां लोन बंद सगळो आमी आसा तो फारीक करपाक इजी. सो हें कॉर्पोरेशन पयलें जावंक जालें. सो काँग्रेस गव्हर्मेंट फेल टू डू इट. यस, फूल जावपा जालें, जावपा जालें. कित्याक जी मायन पळय आसा ते पुर्तुगेज टायमाचेर लिजान दिल्ली, लिजान दिल्ली तें लीज पळय पत आनी को पळय लीज आनको पळय तें आनको पळय इम्प्लिमेंट केलां तेन्ना डॉक्टर मिस्कीत सोंपला ते हावजान ताणें बॉब मारली. तुमी आनको इम्प्लिमेंट कितें केलां काय म्हणजे मुगे हावजान रिकॉर्ड घे. हांवें हावजान बॉब मारली जेन्ना हे लीज 90 इयर्स काबार जालें. आज ती मायन सगळीं आमच्या हातीक येय म्हणून गोवर्मेंटाचे आतां कॉर्पोरेशन आयक मायन गोवर्मेंटा हातीक येय म्हणून तेन्ना पद आनको लीज तेणें दिलें. तेन्ना तर हातीक येयल्यो तर आज हो सगळो पयसो पडे आसा तो पयसो सरकाराक पडलो. तें सरकारा ट्रेजरीक जर तर पयसो येयलो जाल्यार आज सगळे पब्लीक लोकांक काम करपाक इजी, टॅक्स घेना असो हें करून आसूं जाय. सो आतां पयसो भरपूर येतलो म्हणटा तो कॉर्पोरेशन आयतलो फायदो आसा तेंगे वालोर. आमी तेतून आमी आहाय काँग्रेसीन करूं नाका.